शिवोलच्या बामनवाड्यावेल्या बस स्टॉपाची सामकी चवथिकाय जाल्या। हो बस स्टॉप मोडपाक पावला। बशीची वाट पळयत रावपी लोकां खातीर हो बस स्टॉप सामकोच धोकोदायक जावन आसा। बस स्टॉपाच्या वण्टीक वेरो गेल्यात, कॉन्क्रीटाचे कुडके तुटून पडपाक लागल्यात। एकाद्री दुर्घटना जावचे पयलीं ह्या बस स्टॉपाची दुरुस्ती करची म्हणून थळाव्या लोकांनी मागणी केल्या। बामनवाड्या हितून बस स्टॉप तो सारको डिलॅक्टेड कंडिशनान आसा। आमी 1.5 म्हयनो जालो फॉलोअप चालूच आसा। कन्सर्न डिपार्टमेंटाक आमी लेटरां केली, PWDक सांगले, RTOक सांगले, ट्रॅफिक सेलाक सांगले की तो बस स्टॉप इतलो बॅड सिट्युएशनान आसा की तेचेर न्हू गाडी मारल्या कोणी तरी रातची। गाडी मारून तो पळला, तिचो व्हडलो ट्रक टायप तो, कित्याक वयरसूनच मोडला तो आनी तो बरो आसलो, गूड कंडिशनान आसलो। इट वॉज बिल्ड इन 1994 आनी तो RDA थ्रू केल्लो, RDA थ्रू। सो तेजी पार्टी बरयल्ली आसा थंयसर, बरयल्ली आसा थंयसर। सो तेजर आमी इन्स्पेक्शन केलें विथ RTO आनी PWD। सो तेन्ना ती आमकां ती पार्टी बारीकशी धाकटुली लायिल्ली आसा। सो एज पर दॅट पार्टये प्रमाणे आमी ताका RDA लेटर केल्लें आसा, कलेक्टराकूय लेटर केल्लें आसा की बेगींतल्या बेगीन हो बस स्टॉप इधर रिपेर करचो, अदरवायज एटलिस्ट तो काडचो। कित्याक तेजी जो वयलो छप्पर आसा जो कॉन्क्रिटाचो आसा, एक 2x3 आहा तो, 2 मीटर बाय 3 मीटर, इट मायट फॉल एनी टायम कडच्यान। आनी लोक मेन म्हणजे सकाळी फुडें लोक कॉलेजीक, कामाक, भुरगीं, लोक सगळे आमचे जे लोकल रेजिडंट्स आहा ते सगळे थंयसर रावता। आनी पावस येयल्या कारणान थंयसर आनी खंय शेड ना, सो फोर्सफुली त्या शेडीन भितर रावचेच पडटा, एक अम्ब्रेला आनी कांय ना जाल्यार। सो मागता गव्हर्मेंटा कडेन बेगींतल्या बेगीन हो बस स्टॉप रिपेर करचो, नाजाल्यार एटलिस्ट तो काडचो, कित्याक एनी टायम कॅज्युअलिटी जावं शकता। तशेंच जो सायडीचो नेबर आसा तेंच्यांनी आमकां मदत केल्ली आसा। आमी ताका रिक्वेस्ट केल्ली की आमकां बस स्टॉपाक एक जागो दिवचो, कित्याक ट्रॅफिक सेल म्हणूंक लागले की आमी सरपंच हे गाडी जो बस स्टॉप आसा सारको मेन जंक्शनारूच आसा, सो गाडी बसी रावता आनी ट्रॅफिक जॅम जाता। सो रिक्वेस्ट ट्रॅफिक सेलान केली की मातसो सायडीक घेवचो बस स्टॉप की ट्रॅफिक कंजेशन जावचें न्हू। सो ते ओनरान आमकां एक आश्वासन दिल्लें आसा की तुमकां आमी एक सायडीक एक जागो दिता, 2 मिटराचो जर आमकां मेळ्ळो आमी वेल्यान, कित्याक लोकांक मेन म्हणजे थोड्या लोकांक उबें रावपाक जाय। सर पण आयज जर ते कंडिशन बस स्टॉपाची कंडिशन सारकी बिकट आहा, खंयच्या टायमार तो कोसळून मोडूंक शकता, इंजरी जावंक शकता, वो कोणाचो तरी जीव वचूंक शकता। टेम्पररी बेस कितें करूं शकता पंचायत तर्फे, की बंद करूं शकता सध्या? आमी नोटीस मारली, पब्लीक नोटीस मारली की बाबा डू नॉट यूज दीस बस स्टॉप, बट लोक आयकना। लोकांनी ती पिजूनय उडयली। ते 3 नोटीसी मारलेल्यो आमी पंचायती थ्रू भितरल्यान, ती नोटीस काडून उडयतात आनी लोक थंय उबे रावतात। ओके, सो हेचेर तुमी फॉलोअप घेतले आतां? हय हय सर, फॉलोअप चालूच आसा। आमी MLAकूय सांगला की रिक्वेस्ट केला की तिका एक CC कॉपी केल्या आमी, ती फॉलोअप घेता की बेगींतल्या बेगीन हो इधर रिपेर करचो, अदरवायज काडचो। परत आतां नोटीस बीन मारल्यो वयतलो, बोर्ड थंय मारलो वयतलो तुमच्या तर्फे लोकांक? कित्याक 4 दिसां पयलीं नोटीस मारलेली, परत ते कोणी तरी काडली। थंयसर मेन म्हणजे कितें आतां रातचे लोक ते ड्रिंक्साक बसतात, मस्ती करतात थंयसर, तेच ते बस स्टॉपार बसून मेन। आनी ट्रॅफिक पुलीस येयल्या आमी पुलिशेक फोन मारता, त्या टायमार ते पळयता, परत येतात परत। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV।